Come on! गोंयचो एक शायनींग स्टार म्हाका येता जेणे गोंयकारांक एक नवें एग्जाम्पल दिलां नव्या युथाक तेजी जी बॉडी पळयली जाल्यार तुमकां कळटली की हेजो सारको एक स्टार गोंयाक तयार जाल्लो आसा आनी इंडिविज्युअल स्वताक तेणें तयार केल्लें आसा. सो एक गोंयाक एक नवें एग्जाम्पल तेणें दिल्लें आसा आनी हांवें आजून मेरेन पळयलें ना की तेजी बॉडी क्वॉलिटी जी आसा ती खरोखरच एक उल्लेखनीय आसा. तेणें जे 1.5 महिनो ह्या नॅशनलाक तयार करतालो तेजे नंतर 4-5 दीस वॉटर कटींग करून तो ते परिस्थितीचेर पावला. सो एक व्हेरी कॉस्टली गेम आनी त्या गेमी कडेन तो रावून आयज गोंयकाराक आनी फील आमकांय फील जाला की हेच सारको भुरगो जर मुखार आसले जाल्यार भुरग्यांनी फुडें सरचें आनी तस दुसरे नंदेश तयार जावपाक आमकां खूब एग्जाम्पल मेळटलें. फिफ्थ प्लेस म्हटल्यार इतलें इजी न्ही आनी स्पेशली ताजो जो ग्रूप आशिल्लो अशें जातालें कोणाकूय फस्ट दिल्यारूय जातालें कोणाक फिफ्थूय इतलें कन्फ्युजन आसलें. सो बाय आमी म्हणटा बॅड लक ताका फिफ्थ मेळ्ळी नाजाल्यार फस्ट तिनान सुद्दां ताका दिल्यार कोण अशें म्हणपा नासलो की हें रॉंग जालां म्हूण. पूण हांव ताजे कडेन आनी मागता तेणें असोच आनी हार्डवर्क कंटिन्यू दवरपाचो आनी फस्ट तिनान म्हटल्यार गोल्ड सिल्वर ब्रॉन्ज हातूंत फस्ट थर्डान तिनान प्लेस मारून फुडें आनी बरें हें करचें.